एफेस्करांक बरयली पळय चीट 5वो आवेस्वोर वोड 22 पूण ओत्मीक फळ मोग खुशालकाय शांती सोंसणीकाय कृपा बरेंपण विश्वास खालती जावप आनी ताब्यान रावप आनी हे सगल्या वावरांनी कसलेच थिंगासर समूर्त ना आनी जीं क्रिस्ताचीं ताणें तांचे कुडीक आनीक ताज्या कुडीच्या वंदोणे सांगाता खुरसार ती खिळायल्या. फाटल्या कांय दिसांनी आतां पर्यंत आमी जें आमी नियाळ कोत्ता तें ओत्मीक फळ. सर्वेस्परान आमकां एक नवें वर्स दिलां आनी ह्या नव्या वर्सान ताणें आमकां कितें तरी चिंतून आमकां ती फलादीक जावंक जाय म्हणून कितें तरी आमकां फलवंत जावपाक दिलां. जें फळ दिना पळय दरेक रूख तो कातरतलो अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा. फळ दिवपाचो हो वेळ. आमी ओत्मीक जावन आसा. ज्या सर्वेस्पराची आमी सेवा करता तो ओत्मीक आनी आमी ओत्मीक म्हणून आनी आमी जें फळ दिवंक जाय पळय तें ओत्मीक फळ. पूण ओत्मीक फळ मोग खुशालकाय शांती सोंसणीकाय विश्वास भलायकी आनी खालतीपण. आनी आतां आमी जें पळय नियाळ कोत्ता तें तें जावन आसा ताब्यान दवरप. ताब्यान दवरप म्हणटा पळय तें इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटा सेल्फ कंट्रोल. ह्या भाशेन ताका म्हणटा सेल्फ कंट्रोल. हे आसात पळय ते 8 भाग म्हटल्यार मोग खुशालकाय शांती सोंसणीकाय कृपा बरेपण विश्वास खालतेपण. हे 8 अद्भुत गूण कोणाचेर आदारीत तुमी जाणा तें ताब्यान दवरप ताजेर आदारीत आसा. ताब्यान दवरप ताजेर आदारीत आसा. तुजे भितर सेल्फ कंट्रोल ना जाल्यार तुज्यान मोग दाखोवंक जावचें ना. तुजे भितर सेल्फ कंट्रोल ना जाल्यार तुज्यान खुशालकायेन जियोंक जावचें ना. तुजे भितर सेल्फ कंट्रोल ना जाल्यार तुज्या लोकां मदें शांतीन जियोंक जावचें ना. तुजे भितर सेल्फ कंट्रोल ना जाल्यार तुजे भितर ती शांती सोंसणीकाय कृपा बरेंपण विश्वास हितूंतलें कांय तुजे भितर दिसचें ना. सेल्फ कंट्रोल म्हणल्यार तूं तुकाच आदीन दवरताय. तुजी आशा तुवें ती कंट्रोल करची. मनशाची आशा आसा तो कितें तरी आंवडेता पूण जो मनीस आपल्याची आशा आनी आपची आंवडे तो आपल्याच्या ताब्यान दवरता तोच मनीस ओत्मीक फळ आपल्याच्या कर्तुपान दाखयतलो. आयज थोडे हे विशय तुज्या बरोबर हांव वांट्टलो. पवित्र पुस्तकान कितें तरी बरें बरयलां पळयात. म्हणणेचें पुस्तक 25 आवेस्वोर आनी 28 वोड आतां वाजुया. ज्या मनशाचो आत्मो आपल्याच्या ताब्यान ना तो असल्या एका नोगरा भाशेन जाच्यो सरभोंवतणच्यो वण्ट्यो मोडल्यात. मोडल्या कितें म्हणटा? ज्या भाशेन वणत नासता पळय तसलो शार जो कोणाचो आत्मो ताब्यान ना तो तसलोच. ज्या नोगराचीं दुर्गां मोडल्यान तीं एका घराच्यो त्यो वण्ट्यो ना जाल्यार ते घराक सोंपेपणीन कोणूय लुट्टलो. जे शाराच्यो वण्ट्यो मोडल्या जाल्यार त्यो कोणूय तो लुटून वतलो. सारकें सोंपें ताजें नाश जावच्याक, सारकें सोंपें दुस्मानाच्या हातान जावच्याक. तुमी घरांतल्यान येतना तुमी घराक तालें मारल्या काय ना? कितलो लोक घरांतलो भायर सरतना तालें मारला पळय तें मातशें तुमी हात दाखयात, हात दाखयात, हात दाखयात. कितलीं जाणां हात दाखयना? कितें जालें काय? फामिली बरोबर येवंक ना काय तुमी? ना सायबा, म्हजो घोव येयना, म्हजी बायल येयना, ती येयना, आमची भुरगीं येवंक सोदिना ती. म्हजी आशा जावन आसा की दर एक कालवरी टेम्पलान सगळीं आपल्याचे फामिली सांगाता येवची. तुजे फामिली सांगाता सर्वेस्पराचे बोस करपाक एकदम बरें. ह्या भाशेन तुजे फामिली सांगाता, तुजे फामिली सांगाता तूं हांगा येतलो म्हणून ह्या भाशेन हांव तुज्या पासून मागणें करता. बरें आसा. खंयच्या घराक तर जर 4 वण्ट्यो ना जाल्यार ते कोणूय ताका चोरून वतलो. एका नोगरान तर थिंगासर त्यो वण्ट्यो ना जाल्यार सोंपेपणी कोणूय तें लुट्टलो, ताजो नाश जातलो, दुस्मानाच्या हातान तें पडटलें. आतां सर्वेस्पर हांगा म्हणटा जो मनीस आपल्याच्या ओत्म्यांक ताब्यान दवरिना तो मनीसूय तसलोच जावन आसा. चोर भोंवतणी तर वणत ना जाल्यार खंयच्या वाटेन चोर येतलो. घोर रुट्टलो. त्याच भाशेन तुज्या सोरभोंवतणी वण्टी ना म्हणून सैतान खंयचे वाटेन येवंक जातलो आनी तुजें वय सगलें तो लुटून व्हरोंक जाता ताज्यान. ह्या पासत सोरभोंवतणी आमचे थिंगा वण्टी आसूं जाय. त्यो वण्टी म्हणल्यार कंट्रोल. हाकाच म्हणटात सेल्फ कंट्रोल. आतां ह्या डिसिप्लिना विशीं हांव कितें वांटूंक सोदता, पूण थोडीं जाणां आसात पळय तीं हांगासर खावपाच्या विशयान कांयच डिसिप्लीन ना. मानतात वो ना? थोड्यांक ते जेवणाचे बाबतींत तांचे भितर कांयच कंट्रोल आसना. थोडे जेयता आसतना एक टॅस्ट मॅच खेळ्ळ्या भाशेन. टॅस्ट मॅच तुमी जाणा न्हय, 5 दीस खेळता ती क्रिकेट. आतां जेवणाक तूं बसलाय, पूण बायल जेयला काय, तुजी भुरगीं जेयल्या काय, तीं आसा वो ना ताजेर तांकां ध्यानूच ना. आनी कितें घाल मातशें, आनी कितें तें घाल, आनी तितून कितें आसा तेंवूय घाल, सगलें काबार करूंक जाय. आतां आमी पळोवया बायबल कितें म्हणटा तें. म्हणणेचें पुस्तक आवेसवर 23 23 आवेसवर 2 वळ. आतां आमी पळोवया. जरी तर तूं चड खाताय जाल्यार थोडेंच तुवें खावचें, भुकेन रावचें. चड खाता तो जावं एक बायल ओ खंयची दादलो, कितें रे पोटया, असलो पोटयो सारकोच आवशी चालते भाशेन सगलीं जीं आसा एका दादल्या विशींनूच उलयता. हो जो चड खाता हो पोटयो. हें सगलें आवशेपण हें फकत दादलेच काय? आं, म्हाका दिसता भयण्यो कांयच खायना दिसता. तुमी जाल्यार कांयच थिंगासर खायना तुमी न्हू, जाल्यार तुमचे बाबतीन कितें आसा? हे पोटया म्हणटा पळय ते दादल्याच्या विशीं थिंगा बरयला, जाल्यार वस्तुरेच्या विशीं कितें बरयला? पवित्र पुस्तक म्हणटा जरी तर तूं चड खाताय तसलो. ह्या संवसारांत 2 भाशेंचे ते लोक आसात, एक जियोच्याक खातात आनी दुसरे पंगडाचे. कितें तें तुमी सांगात सांगात. म्हाका फकत अस्तुऱ्यो आयकूंक येतात, ती म्हणटात म्हाजो घोव असलो ते खावपाकूच जियेतात. ह्या भाशेन तुमी उलयतात वय. थोडे जाण जियोंक जाय म्हणून खातात, पूण थोडे लोक आसात पळय ते जियेतातूच खावच्याक. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा तो कोणूय मनीस जावं तो मेहनत केल्या बगर जरी तर ताका जेवण जेवपाची परवानगी ना, अशें बायबल म्हणटा. आनी अशें म्हणटा तेन्ना आमचे थोडे भाव आसात ते म्हाका दिसता आयज पास्टर म्हज्याच विशीं उलयता, हांगा म्हज्याच विशीं उलयता. तुमी थोडे जाण हांगा चिंतात न्हू, वय बायबलान आसा वावर करिना जाल्यार जेवण जेवपाची परवानगी ना. जो वावर करिनासतना जेवण जेयता, खऱ्यापणी जें जेवण पळय ते जेयतात ते तांकां तें पचचें ना, कुडीक बरें न्हय. मिनत करतात पळय ते जेयतात तांकां तें पोसता आनी ताज्या कुडीक तें भलायकी. त्या पासत देवाच्या नांवान हांव विनंती करता, जावं ती बायल, जावं तो दादलो, जावं ती कोणूय, हांव तुमकां हें सांगूंक सोदता, मिनतीचें काम करचें. ह्या भाशेन मिनतीन तुवें काम करचें. मिनत करता तेन्ना तुका भूक लागतली, मिनत केला म्हणून तुका भूक लागतली, आनी भूक लागली मागीर ती तुका ती पोसतली, आनी हें करता तें एकदम बरें. पूण थोड्या लोकांचें खावपाचें तांचें काम ताका कंट्रोल ना. नॉन वेज दिसती पडटात काबार थिंगा, बस तुजें मन थिंगा स्थीर रावना. निस्तें दिसती पडल्याच पुरो, ताजे पयलीं वशीन जेयला, पूण निस्तें आतां दिश्टी पडलें, आतां कितें मातशें थोडें दी अशें ते थिंगा म्हणटात. कित्या पासत तांकां तें निस्तें दिसलें, तांकां आतां भूक लागली. आमचे मदें असलें कोण पोटी आसा काय? पवित्र पुस्तक म्हणटा जरी तर तूं चड खाताय जाल्यार इल्लेंशें खावन थंयसरल्यान उठ, म्हणल्यार तूं तुकाच कंट्रोल दवर, ताब्यान दवर. तुका जितलें गरजेचें तितलेंच तूं खा. जरी तर तूं चड खाय जाल्यार ती चोरप मांडटली. तुज्या कुडीन जितली ती चोरप मांडटली तितलीच तुजी दुयेंसां, तितलें तुजें वाडटलें. एक दीस एका पास्टराक कोणें जेवणाक आपयलो. ते पास्टराक जेवणाक तांतीं दिलें. तेन्ना त्या पास्टरान तांकां म्हणलें, हें धाकटें भुरगें ताजी आवय खंय आसा काय म्हणटा. कितें म्हणटा? हें तांतीं म्हणटा पळय तें पील, हें तांतीं पिलूच न्हय, हें पील हांगा दिलां आनी ताजी आवय खंय आसा? ताणें म्हणलें वय आतां आवयक धरूंक वयता आमी. सारकें न्हय? आयज आमचे मदें कोण आसा काय खावपाचे बाबतीन कंट्रोल बी सोदतात, आनी खंयच्याय तरी फुंगसावंक गेले जाल्यार, खंयच्या काजराक गेले जाल्यार, खंयच्या फेस्ताक तर ती थिंगा गेली जाल्यार थोडे जाण अशें म्हणटात सकाळीं तो नाश्तो पसून करिना, कित्याक दनपारां मागीर ती पाटयेक वचोंक जाय न्हू, दोनूय सांगाता करचें म्हूण. थिंगा 500 लोकांक जेवण तयार कोत्ता, 200 लोकांक आतां जेवण जेयलां आनी 300 लोकांक आतां जेवणूच ना. शितू थिंगा उरला आनी नॉन व्हेज म्हणटा तें काबार जालें. कित्याक काबार जाता तुमी जाणा? ही 200 लोक आसा पळय, 400 लोकांचें जेवण ते खातात. आतां उरला त्या लोकांक कितें मेवतलें मातशें तुमी चिंतून पळयात. जेवणाक वयता आसतना थिंगा पार्टेक वयतना बॅटींग बरी कोत्ता, बरेंच खातात. चालते तरेन दोरी तर कोण एक मनीस जेयता पळय तो, आनी खरें म्हणल्यार एके पाटयेंत फुंगसांवान जेवण तें तयार कोत्तात आनी एक मनीस 2 जाणांचें जेवण तर तो जेयता जाल्यार जाल्यार उरला त्या लोकांचें कितें जातलें? कलवरी टेम्पलाचे सगळीं मेंबरां तेन्ना तुमी खंयच्या जेवणाक वो खंयचे पाटयेक गेलीं जाल्यार तुजें पाटल्यान आसा म्हणून तांचें मातशें तुमी चिंतात. तुमी खाली पोट रावता अशें हांव तुका म्हणना, पूण तुमकां जाय पळय तितलें खायात. फ्री मेवता म्हणून त्या पासत फाल्यांचें आयजूच जेयनाकाय, ताजो कसलोच फायदो ना, हो विशय तूं विसरो नाकाय. ह्या भाशेन तूं चड जेवण जेयता जाल्यार कितें जाता तुमी जाणा? तुका कळोनासतना तुजें वजन वाडत रावतलें आनी जितलें वजन तुजें वाडत रावता तितलें सुबेस, दुयेंस, कोश्ट आनी थकाण तुज्या जिवितांत तूं अनुभवतलोय. वय हांव जाणा थोडीं भाव भयणां चड जेयनासतनाय तीं जल्मांतल्यानूच मातशीं मोटी आसतात, हांव तांचे विशीं उलयना. तुजें चड जेयता म्हणून दिसान दीस तुजें तें वजन वाडत गेलां त्या पासत दुयेंसां तुका तीं येतलीं हें तुका हांव उगडासाक दिवंक सोदता. भावा भयणानो, आमी सगळ्यांकीन पयलें आमचे आत्मीक जिविता विशयन चोत्राय आमी दवरची, दुसरें आमचे कुडीचे बाबतीनूय आमी चोत्रायेन रावची. जायतो लोक म्हाका पळोवन अशें म्हणटा, 10 वर्सां पयलीं पसून तूं तसोच आसलोय, आतां पर्यान तूं तसोच आसाय, कितें खाता काय? तुमी खाता पळय तें हांवूय खाता, पूण कितें आसा पळय जितलें खावंक जाय तितलेंच खाता. सुरवातेक सान आनी चड करून जेन्ना हांव पळय सेवेक येयला पळय त्या मेरेन त्यान हांवें एक संवय केला, सगळेंच आसा म्हणून चड खावचें न्हय, म्हाका हें मात्तूय पसंद ना. सर्वेस्परान दिला पळय तितून जायते आशिर्वादांतल्यान एक आशिर्वाद जेवणाचेर सर्वेस्परान म्हाका कंट्रोल दिला, म्हजे न्हिदेचेर पसून सर्वेस्परान म्हाका कंट्रोल दिला आनी म्हाजे आराम करचे वेळार सर्वेस्परान म्हाका कंट्रोल दिला. जितलें खावंक जाय तितलेंच खाता, तुजें भलायकीक बरें, जितलें न्हिदोंक जाय पळय तितलेंच तूं न्हिदे, तुजे भलायकीक तें एकदम बरें. जायते पावटी चड जेयता म्हणून आनी चड जेयता तें कारण आमी आमचेरूच दुयेंसां हाडून दितात हें विसरो नाकाय. एक मनीस एकदम मातसो मोटो जातालो, दोतोराशी वयता आनी म्हणटा, दोतोर दोतोर म्हजो वेट वाडत आसा, तूं मातशें म्हाका कितें तरी सांग. आनी जायते तपासणी केल्या उपरांत दोतोरान अशें म्हणलें, आतां हाजेर ध्यान दवर, दनपारची 3 चपाटी, रातची 2 चपाटी, ह्या भाशेन दर एका दिसा तुवें जेवंक जाय. ह्या भाशेन बरोवन आनी थोडीं वखदां बरोवन तेज्या हातीन तें स्लीप दिलें. तो वाचतालो, दनपारची 3 चपाटी आनी रातचे 2 चपाटी. बरें आसा दोतोर अशें म्हणून तो भायर सरलो. ताका मातसो मुखार वचून दुबाव आयलो आनी परतून पाटी व्होवन दोतोराक म्हणून, मातशें तुमकां कितें सांग म्हाका, दनपारची पळय ती 3 चपाटी आसा ते जेवचे पयलीं वो मागीर? आतां तो मोटो जाता तें उणें जातलें काय? ताजें मोटें जावपाचें तें उणें जावचेंच ना, ताजें मन फकत जेवणाचेरूच आसा. आनी आमचे मदें कोण आसा काय? ह्या भाशेन चड तर तूं जेवयत जाल्यार तुमी कितें जातलें तुमी तें जाणाव? ह्या भाशेन खंयच्या तरी बस स्टेशनाचेर तुजें वेट दाखयता तें मिशीन आसता, जरी तर थिंगा एक मनीस गेलो, वेट दाखयता त्या मिशिनाचेर सारको तूं तितून भितर वयर चोडटाय आनी तातूंत तूं 1 रुपया वो 2 रुपया तितून ते घालताय. उपरांत मागीर एक टिकेट भायर सोदता, तुजें वजन कितलें पळय तें टिकेटीचेर प्रिंट जावन येता, ती टिकेट आतां भायर सोदता. आतां म्हजें वेट कितलो तो हांव पळयतलो जाल्यार ते टिकेटीचेर पळयत जाल्यार मातशें हाजेर एकूच जावन उबें रावात अशें थिंगा बरयलां. तें मिशीन चिंता आसतलें हें आनी कितें 2-3 जाण बारोबर सोडले ते पासत अशें बरयलां थिंगा एकलोच उबें रावात अशेंच न्हय. 120 किलो, 130 किलो, 150 किलो इतलो वेट आहल्यार खंयचें मिशीन दुबावतलें. शेकी त्या मिशिनांक पसून थिंगासो दुबाव जालो. आतां तुमी सांगात जाल्यार खावचे विशयन मातशें तुमी चोत्राय दवरात. थोडीं जाणां हॉटेलान वयता पळय तेन्नाय असल्यांकूच पोटये म्हणटा. आयज जायत्या लोकांक जायतीं दुयेंसां आसात पळय, ताजें कारण तुमी जाणा कितें तें? तुमी जें खाताव, तुमी जें पियेताव तेंच तुजें दुयेंसाचें कारण जालां. ह्या पासत आमच्या कॅल्वरी टेम्पलान दरेक जाण बरे भलायकेन जियेवची हें आशा कोत्ता. तुमी भलायकेन बरी रावची जाल्यार तुमी जेवणाचे भशेन सावधान. रुचीक तुका लागता म्हणून तुका जाय तितलें तूं खाताय, तें तुजेर एक श्राप हाडटलें. ह्या संवसारांत 7 भिरांकूळ पातकां आसात अशें म्हणटा सर्वेस्पराचो सेवक बिली ग्रामान. ताणें एक पुस्तक बरयलां. त्या 7 भिरांकूळ पातकांतल्यान एक पोटयेपण. तुमी जाणाव काय पोटयेपण म्हटल्यार एक पातक. ताजेर खऱ्यानूच आमी जैत घेवचें. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जरी तर तूं चड खाताय जाल्यार कंट्रोल कंट्रोल तूं कोर, तुजे तोंडाचेर तूं कंट्रोल दवर. मेवता म्हणून बरेंच खायनाकाय, जितलें जाय तितलें तूं खा, ना जाल्यार ताजें तुका दुयेंसां येतलीं. पवित्र पुस्तक म्हणटा. तुमकां हांव कितें तरी सांगूंक सोदता, वस्तुरांनी तुमकां हांव सांगूंक सोदता. आनी तुमी तुमी कितेंय तें दवरता आसतना तुमी मिक्सरान त्यो सगल्यो वस्तू घालता न्हू, ते मिक्सरान पळय तें मिक्सर करपाक तुमी घालता न्हू, ह्या भाशेन तुमी घालता आसतना त्यो सगल्यो वस्तू तें ते मिक्सीन सगळें वयर पसून भरता, थोडे तरी गॅप दवरता. हें सगळें म्हजो घोव कोत्ता, हें सगळें काम म्हजो घोव कोत्ता जाणाय. तुमचे लागीं कित्याक विचारता हांव? बरें आसा भावांनी, तुमीच म्हाका सांगात. आतां मिक्सरान जरी तुमी कितें वांट्टा जाल्यार तातूंत कितें तरी तुमी गॅप दवरतात वो तें सारकेंच बोत्तात. जरूर थोडे तरी गॅप दवरता, सारकें न्हय? आनी हें गॅप दवरल्या उपरांत तुमी कितें करतात? उदक घालतात. आतां उदक घातल्या उपरांत मिक्सर ऑन करता. हें मातशें गॅप आसा म्हणून तें भितर मिक्सीन आतां भोंवता, तें वांटोवंक सोंपें जाता. आतां मिक्सरान तर गॅप दवरिना सारकें भरीत जाल्यार तें कितें जातलें? आनी मिक्सर तर ऑन केलो जाल्यार कितें घडटलें तुमी जाणाव? तो मिक्सर बंद पडटलो, ब्रू ब्रू ब्रू. आतां बंद जालें. कितें कशें घडटा तें भितूरल्यान घुंवना, ताजो फोर्स ताका पावना, त्या पासत तें बंद पडटा. थोडें वयर गॅप आसतो जाल्यार, थोडें उदक घालीत जाल्यार मागीर मिक्सर घुंवना, तें बरें घुंवता. म्हजें सांगपाचो उद्देश होय एक मिक्सरूच कसो. कितें तुजें पोटूच तें एक मिक्सर कसो. हिंगा पासून कांय ना काय हाका कितें म्हणटा, गोमट्याक पासून खातात. मातसो देंकोर येयल्यार पुरो, चिकन सारकें भायर सोदता. आतां तें चिकन भायर सोडलें जाल्यार तूं भायर उडयतलें ना, पोत्तून बरें ताका खावन पोत्तून भितर घालताय. आतां खाता आसतना तुजे ताळ्याक तेंकता तेवसून खायत जाल्यार तें आतां भितर कशें पसतलें? त्या पासत म्हणटा थोडें गॅप दवरात. हांवूय जेयता, तुमीय जेयतात, सगळीं आमी जेयतात, पूण हांव कितें सांगता पळय तें चतुरायेन आयक. आतां हांव जेयता आसतना ना म्हाका आतां आनी खावंक जाय ना, आतां म्हाका तितलेंच पुरो, जितलें खाल्लां तितलें पुरो, आतां हांव हात धुता. ताळ्याक पावता तितलें खाता म्हणल्यार तें तुजे कुडीक बरें न्हय. जरी तर तुमी असली पोटी जाल्यार तुमी मातशें चतुराय दवरची. पवित्र पुस्तक म्हणटा, let there be control in your eating habits. तुज्या जेवणाचे बाबतीन खरेंच तुवें ताब्यांत दवरूंकचें. जशें मेळटा तशें खावपाचें न्हू, जें मेळटा तितलें घेवपाचें न्हय. एकदम बरें लागता म्हणून बत्तून बत्तून तें खावप हें एकदमूच बरें न्हय. आमच्या जिवितान दरेक बाबतीन कंट्रोल आसचो. जायत्या विशयांचेर आमी आतां शिकले आसा, तातूंतलें एक जावन आसा तुज्या जेवणाचेर कंट्रोल दवर, ह्याचेर तूं ताब्यान दवर. हें तुज्या जिविता पासत एकदमूच गरजेचें, हें स्वत विसरो नाकाय. पवित्र सर्वेश्वर बापा, तूं सारको सुटावे करून आमच्याशी उलयलाय. ताब्यान दवरपाच्या विशयान तूं आमचे लागीं आयज उलयलाय. जेवणाच्या विशयान आमची आशा आनीक बरें लागता म्हणून चड खावचें आनी रुचीक म्हणून आनीक चड खावचें, असल्या स्वभावांतल्यान दरेकल्याक सुटका दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता बापा, आमेन. सबको शलोम। मेरा नाम चंद्रकला है। मेरा जन्म मसीही परिवार से नहीं हुआ। जब मैं छोटी थी तब मेरे माता पिता यीशु मसीह को माने और उन्होंने मेरा अच्छी तरह से पालन पोषण किया। हम 3 बहनें हैं और मैं सबसे छोटी हूँ। मैं पढ़ाई ठीक से नहीं करती थी, इसलिए मैंने पढ़ाई छोड़ दी। हमारे घर में आर्थिक समस्याओं के कारण मैं नौकरी करना चाहती थी। मैं पास में एक बैंगल स्टोर में काम कर रही थी। वहाँ मेरे साथ काम करने वालों के साथ मैं फिल्म के गाने सुनती थी, सीरियल्स देखती थी, इस तरह से मैं करती थी। और दूसरी तरफ मैं सुबह उठकर बाइबल पढ़ती थी, प्रार्थना करती थी। हमारे घर में आर्थिक समस्या थी। हमारी दीदी के लिए एक अच्छा रिश्ता आने पर हम कर्जा करके उनकी शादी धूमधाम से किए। हमारी दीदी की शादी करने के बाद हमारी आर्थिक समस्या और बढ़ गई। घर का देखभाल मैं ही करती थी, इसलिए सब लोग मुझे कॉल करते थे। हम घर का रेंट भी नहीं दे पा रहे थे। मुझे क्या करना समझ में नहीं आता था। मेरी बहन के दोस्तों के द्वारा मेरी माता कलवरी टेम्पल जाती थी और मेरी माता वो क्रिसमस भेंट के रूप में कलवरी आवास की सहायता करने के लिए निर्णय ली। एक दिन मेरी माता मेरे पास आई, प्रभु के सुसमाचार को सबको सुनाना है कहकर निर्णय ली। ऐसे वो मुझसे कही। तब मैं कही, हम घर का रेंट ही नहीं दे पा रहे हैं, आपने ऐसे कैसे निर्णय लिया? मैंने अपनी माता से कहा। मैं गुस्से से ऐसे कहने पर भी मेरी माता, हम एक बार प्रभु के सुसमाचार सुनाएंगे कही। मैं मना कर रही थी, फिर भी मेरी माता कह रही है, इसलिए हम स्पॉन्सर मीट में भाग लिए और स्पॉन्सर किए। और मेरी माता मुझसे इस तरह से कहने लगी, अब से हम नियमित रूप से कलवरी टेम्पल जाएंगे, आप जाइए लेकिन मैं नहीं आऊंगी। इस तरह से मैंने कहा। एक बार वचन सुन ऐसा कहकर मुझे वो न्यू ईयर को कलवरी टेम्पल ले गई। तब उस दिन प्रभु मुझसे सीधे बात किए। यीशु ने कहा, तू या तो गर्म रह या ठंडा रह, गुनगुना मत रह, ना इधर का है ना उधर का है, मुंह से उगल दूंगा, तुझे छोड़ दूंगा। परमेश्वर तुझे छोड़ने से पहले, परमेश्वर तुझे अपने मुंह से उगलने से पहले आज एक निर्णय ले। क्या है वो? अब से मैं नाटकखोर नहीं रहूंगा, अब से मैं नाटककार जैसे नहीं रहूंगा, अब से मैं एक नामधारी मसीह जैसे नहीं रहूंगा, अब से इस वर्ष प्रभु के संतान जैसे जीऊंगा, आत्मिक के समान जीऊंगा। कितने लोग निर्णय लेंगे? हाथ दिखाएंगे। उस दिन मैं वचन सुनने के बाद मुझे पता चला कि मैं संसार के अनुसार जी रही थी। अब से मैं प्रभु के लिए जीवन बिताऊंगी, ऐसे मैंने निर्णय लिया। प्रभु के सुसमाचार को सुनाएंगे। जब मेरी माता कह रही थी, मुझे गुस्सा आया, लेकिन यहाँ की सेवा देखने के बाद मैं गलत हूँ मैंने जाना। मैं नियमित रूप से कलवरी टेम्पल आते हुए आत्मिक रूप से आगे बढ़ रही थी। तब प्रभु मुझे आशीष देने लगे। मैं एक ब्राइडल मेकअप आर्टिस्ट थी, लेकिन प्रभु ने मुझे एक इवेंट मैनेजर बनाए। मेरे जीवन को बदले इस प्रभु के वचन को अब तक मैं 12 बार कलवरी आवाज के द्वारा लाखों लोगों को सुनाई और प्रभु हमारी छोटी बहन के विषय में सहायता किए। उनकी शादी धूमधाम से हुई और प्रभु हमारे सारे कर्जों को दूर किए। सतीश भैया शादी के विषय में क्या क्या सावधानी लेनी चाहिए कह रहे थे। परमेश्वर की इच्छा अनुसार विवाह क्या है? वो विश्वासी, विश्वासी से ही विवाह करना है। आप उद्धार पाने से उद्धार पाए हुए व्यक्ति से ही शादी करना है। उद्धार पाने से उद्धार पाई हुई लड़की से ही विवाह करना है। इसके विपरीत कोई भी विवाह वो वचन के विरुद्ध का विवाह है। तब मैं प्रभु के इच्छा अनुसार मेरी शादी होनी चाहिए, इस तरह से मैं प्रार्थना करती थी और प्रभु मेरी प्रार्थना सुने। अच्छी तरह से और एक अच्छे व्यक्ति से मेरी शादी हुई। प्रभु हमें बहुत आशीष दिए और मेरे जीवन को खुशियों से भर दिए। मैं सिर्फ नाम के ही मसीही जैसे अपना जीवन बिताती थी। प्रभु के वचन से मेरे जीवन को सुधारे सतीश भैया को मेरा धन्यवाद। मैं संसार के अनुसार अपना जीवन बिता रही थी, अब यीशु के मार्ग पर चल रही हूँ। यीशु को स्तुति, महिमा, आदर, गौरव मिले। कालवरीचो थाळो कुरुटांनी लोक आयज पळयता। फकत कोंकणीनूच न्हय, तमिळान, तमिळनाडून, कन्नडान, कर्नाटकान, मलयाळमान, केरळांत, उरियांत, ओरिसांत, मराठीन, महाराष्ट्रान, बेंगॉलीन, वेस्ट बेंगॉलान, पंजाबीन, पंजाबांत, भोजपुरीन, बिहारांत, तेलुगून सावथ इंडियेक, उर्दून, जम्मू एंड काश्मीर, अफगाणिस्तान, पाकिस्तान, गल्फाच्या देसान, नेपालीन, आसामीन, हिंदी ह्या भाशेन भारत देसाच्या मुखेल भाशांनी जेजू क्रिस्ताचो हो शुभ संदेश दरेक भाशेन पावयता पळय ती ही पयली सभा इंडियेचे ह्या इतिहासान आमची कॅल्वरी टेम्पल. कित्याक आमी ही बरी खबर सगळ्यांक थिंगा वांट्टा? कित्याक इतले सगळे भाशेंत ही बरी खबर सांगच्याक आमी कोशिश कोत्ता? आतां तुमी मातशें आयकात. रोमकाराची चीट अवेस्पोर 10 वोड 13. कित्याक जो कोण सर्वेस्पराचें नांव घेतलो तो ताचें थारोवण जातलें. कोणाचें थारोवण जातलें? जो सर्वेस्पराच्या नांवान मागणें कोत्तलो ताचें थारोवण जातलें. जरी कोणाची थारोवण जावंक जाय जाल्यार ताणें केलां पळय तें पातकाचें ताका बक्षणें जाय जाल्यार ताणें सर्वेस्परा कडेन मागणें करचें. जरी तो सर्वेस्परा कडेन मागणें करूंक जाय जाल्यार सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवंक जाय, आनी विस्वास करूंक जाल्यार सर्वेस्परा विशीं ताणें आयकूंक जाय. सर्वेस्परा विशीं ताणें आयकूंक जाय जाल्यार कोणें ना कोणें ताका सांगोंक जाय, आनी कोणें तरी थिंगा तें सांगोंक जाय जाल्यार त्या सांगपी मनशाक कोणें तरी ताका पाठोवंक जावो. कल्वरी ताळो ह्या प्रोग्रामाक आदार कोत्ता पळय तुमी कितें कोत्ता जाणाव? हो खालतो सेवक देवाचो पळय थिंगा प्रचार कोत्ता पळय तो ताज्या फाटल्यान रावन ताजो आदार कोत्तात. म्हजे हे संदेश ते 17 भाशेंत आसा. भारताच्या कोनशे कोनशात पोंच, फकत भारतानूच न्हय, ह्या वाटेन बांगलादेशान, सोकला श्रीलंका पर्यंत, उंच नेपाळ पर्यंत, आनी हे वाटेन रावता पळय ते अफगाणिस्तान, पाकिस्तान आनी गल्फ कंट्रीन कल्वरी ताळ्याचो प्रोग्राम पावता. ती उलयतात पळय आनी सजमतात ते तेच भाशेन. फकत आमच्याच देसान न्हय, आमच्या सरभोंवतणी आसा पळय त्या सगळ्या देसान हो सुसमाचार पावता. येता त्या दिसांनी एशियेच्या दर एक प्रांतान ही बरी खबर पावयता पळय त्या रुपांत आमची ही सभा सर्वेस्परान ताचेर बेसावन घालचें ह्या भाशेन मागणें करचें. जें सत आमी जाणाव आमी तें दुसऱ्यांक दाखयना जाल्यार हें कितलें वायट. तुमी एक निर्णय घेयात. जरी तर म्हजी थारोवण जाला जाल्यार कोणें तरी म्हाका जेजू क्रिस्ताचे विशीं सांगलां, नाश जाता पळय तांकां थारोवण मेळोंक जाय जाल्यार ही बरी खबर तिंगा प्रचार करच्याक ह्या सेवकाक सर्वेस्परान दिला. उतर सारकें सुटावें करून तें उतर सगल्यांक सजमोंक दर एकल्याक ताजी सजमणी मेळचे खातीर हें उतर वांट्टा पळय तसलो सेवक सर्वेस्परान आमकां दिला. ह्या सेवकाचेर आदार करून हो संदेश आमचो लाखांनी लोकां लागीं तुमी पावोवचो. जायते लोकांचें जिवीत सुदरतलें. हो भावार्थ कितले लोकां मदीं आसा तुमी मातशें हात दाखयात. भावार्थ दवरतात पळय तुमी भाव आनी भयणां कोन्यांनी करात. ही बरी खबर दुसऱ्यांक पावयात. सर्वेस्पराच्या नांवान मागणें करता पळय ताजें थारोवण जातलें. मागणें करूंक जाय जाल्यार भावार्थ धरूंक जाय, भावार्थ धरूंक जाय जाल्यार आयकोंक जाय, आनी आयकोंक जाय जाल्यार कोणें तरी तें सांगोंक जाय. आतां हांव सांगता पळय तसलो सेवक म्हाजे फाटल्यान रावन तुमी कितें करूंक जाय. ह्या सेवकाच्या ताळ्याक जाता तितले भाशेन तें ट्रान्सलेट करून ताचे लागीं पावोवचें. म्हज्यान जें करूंक जाता पळय तें तुमचे लागीं घडचें ना, आनी जें तुमी कोत्ता तें म्हजे लागीं घडचें ना. हांव आनी तूं एक जाय जाल्यार हो संवसाराक आमी बरी खबर आमी पावोवंक जाता. ह्या पासत एक निर्णय घेयात. सर्वेस्परान तुमकां पळय हो वेळ दिला. म्हयन्यान एक पावटी वो 2 म्हयन्यान एक पावटी वो 3 म्हयन्यान एक पावटी वो सर्वेस्परान तुज्या जिवितान केला पळय तितल्या बरेपणा पासत तुमकां बेसांव फावो जाल्यान दिनवासनी काळजान सर्वेस्पराच्या वावरान आदार करात. आमी सगळीं मेळोन क्रिस्ताची ही बरी खबर आख्खे संवसारान पावोवपाची आमी कोशिश करुया. ही आमची जबाबदारी, ही आमी विसरची न्हय. Address Calvary, post box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.